जुनी डेअरी भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या संकल्पनेतल्यान आयिल्ल्यो काही जे प्रोजेक्ट आसा तातूंतली एक गोवा डेअरी. संजीवनी सहकारी साखर कारखाना, गोवा डेअरी ह्या सारख्या प्रोजेक्टा लागून त्या वेळार सगळो समाज जो आसा शेतकरी समाज आमच्या सारको आमी तेन्ना तशेंच आशिल्ले तो सावरलो गेलो आनी तातूंतल्यान बरो मार्गक्रमण जावपाक लागलें. पूण काही अंदाधुंदी कारभार ह्या गोवा डेअरीन जाले गेली 15-20 वर्सां आनी त्या खातीर आज गोवा डेअरीची परिस्थिती जाल्ली आसा. जो MD येता, जो चॅरमॅन येता, जे मंडळ येता तांचो त्या हेचेर अर्थ नाशिल्ले अशें एडमिनिस्ट्रेटीव डिसिजनां घेता आनी नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जाता आनी त्या खातीर ती जबाबदारी केल्या. ताचे खातीर मुख्यमंत्री जे कितें उलयलां तें करपाकूच जाय. पूण त्याच बरोबर जे कोण हेतूंत इनवॉल्व आसा तांकां सोदून काडून तांकां योग्य शेतकऱ्यांक नांव दिवपाची गरज आसा. शेतकरी जो आसा तो त्रास काडून वयर सरला आणी शेतकऱ्यांक जर हेचें नाय मेळूना शेतकऱ्यांचें मतदान करचेंच तो वेगळो विशय आसा. शेतकरी जेन्ना त्रासांत पडटा तेन्ना शेतकऱ्याक हातभार लावपाक जाय आनी तो जर हातभार योग्य वेळार लागलो जाल्यार शेतकरी टिकतलो नाजाल्यार कितलेशेच लोक शेत आनी असले डेअरी धंदे करपाचे बंद जाले.